अपक्ष उमेदवार जीत आरोलकारान मंगळारा मोर्जे वाठारांत प्रचार सभा घेतली। सभेक मोर्जे गांवांतले जीत आरोलकाराचे कार्यकर्ते हजर आसले। मांद्रे मतदारसंघातल्या लोकांचो रोजगाराचो प्रश्न प्रयत्न केल्यार सुटपाक शकता। तुये हांगा जावपी इलेक्ट्रॉनिक सिटी बेगीनाच चालीक लावपाची गरज आसा आनी तें जाल्यार खुबशा युवकांक काम मेळटलें, अशें जितान मोर्जेच्या सभेन सांगलें। तशेंच आदलो आमदार सोपटेन ह्या संबंदान कितेंच प्रयत्न केल्ले ना असो आरोप सोपटेचेर जीत आरोलकारान केला। आमकां आयज गरज आहा जे भुरगे शिकलेले आसात आनी सगळ्यांक आमी नोकऱ्यो दिवंक शकना सरकारी नोकऱ्यो, त्या भुरग्यांचे आमी विचार करपाची गरज आहा। आमी आयज आमच्या मॅनिफेस्टोचेर घातला आमी कितें करूंक सोदतात ते। आतां अशें न्हू की आमकां हे मांद्रे मतदारसंघान नोकऱ्यो, आतां आमकां मांद्रे मतदारसंघान आमकां नोकऱ्यो निर्माण करपाक जाय। जॉब क्रिएशन म्हणटा ते आमकां गरज आहा आनी जॉब क्रिएशन करतलो जाल्यार आमकां हांगासर जाय प्रोजेक्ट्स कसले ना कसले हाडपाक जाय जे एनवायरमेंट आमचो निसर्ग सांबाळून हे करतले तशे काही प्रोजेक्ट्स हाडपाची गरज आहा आमकां। आतां ह्यो प्रश्न सोडोवपाक व्हडलो न्हू, नोकऱ्यांचो इश्यू आहा तो व्हडलो इश्यू न्हू सोडोवपाक, कारण इतलेंच आहा की आमचे कडेन ऑलरेडी इलेक्ट्रॉनिक सिटी तुये गांवांत जागो एक्वायर केल्लो आहा, कितलेशे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो एक्वायर केल्लो आहा। आनी हेचेर जेन्ना अभ्यास करतना हांवें IT मिनिस्टराक सुद्दां विचारले गेले 4-5 म्हयने पयलीं, बाबा हे प्रोजेक्टाचें कशें कितें। तेणी म्हाका तेन्ना सांगलें की हे ऑलरेडी एक्वायर्ड जाला, काम सगळे पेपरवर्क सगळो रेडी आहा, फायल रेडी आहा, पूण म्हणून लागलो हांगासरलो आमदार आसा तो केन्ना येवंक ना अजून पर्यंत ती फायल बाबा विचारपाक, बाबा इलेक्ट्रॉनिक सिटीचो प्रोसेस खंय पावला तो विचारपाक। तर म्हाका खंय तरी बेजबाबदारी अशी दिसली आमदाराची, कित्याक जेन्ना तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जॉब्स ना, भुरगीं जॉबाक रडटात, तुजे कडेन रेडीमेड थंयसर आसा सगळे, तेन्ना थंय जर सुरवात केल्ली जाल्यार 1.5 वर्सान तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो आहले। आनी तो प्रोजेक्ट हाडटना कमीत कमी थंयसर कंपनीज येतले, हे फॅक्टरीज न्हू, इंडस्ट्रीज, बारीक बारीक इंडस्ट्रीज न्हू, हे व्हडले कंपनीज जे येतले ते कमीत कमी 30 कंपनीज येतले, 30च्या वयरूय येतले। पूण थंयसर जेन्ना तांकां विचारलें तेन्ना बाबा जॉब क्रिएशन्स कितले आहा, तेंच्यांनी तेन्ना सांगलें म्हाका 10,000 जॉब क्रिएशन जातले म्हणून। जॉब थंयसर 10,000 भुरग्यांक जॉब्स मेळटले। आतां हांव म्हणटा 10,000 सोडूनच 3 ते 4,000 सुद्दां जॉब जर आमच्या मांद्रे मतदारसंघाच्या भुरग्यांक जर गावात जाल्यार केदो व्हडलो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो। आनी ही बेजबाबदारी जाल्ली आहा। असेंब्ली गेले 1.5 वर्सांक 4 असेंब्ली सेशन्स जाले। 4 असेंब्ली सेशनाक एक दीस सुद्दां तुमच्या आमदारान, माजी आमदारान एक दीस सुद्दां थंयसर प्रश्न विचारूंक ना IT मिनिस्टराक, बाबा ह्यो प्रोजेक्ट हे खंय पावला, ही फायल खंय पावल्या, प्रोसेस खंय आहा, स्टेटस कितें आसा, हे आयज मेरेन विचारूंक ना। आदल्या आमदारान उदरगतीच्या नांवान पोट वेंचणूक मांद्रेकारांचेर घातल्या। दयानंद सोपटेक उदरगत करपाचीच आसली जाल्यार आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकारान केल्ले प्रकल्प शिरकालेत ते पुराय करपा खातीर वावुरपाची गरज आसली आनी ते केल्ले जाल्यार खुबशीं कामां जाता आशिल्लीं, मात तांणी तें केलें ना अशें राघोबा गावडेन सांगलें। लोकांच्या मनात जातलें की हो कितें तरी बरें करतलो, मांद्रेच्या विकासाक हाचो हातभार लागतलो, पण ह्या कर्मदळिद्री माणसान मांद्र्याचो विकास सोडा, मांद्र्याचो विकास सोडा, मांद्र्याच्या जनतेचो थोडो विचार न करता स्वताच्या स्वार्था खातीर किंवा आपले जे बरोबरचे जे कंपू आहात थोडे, मांद्र्यात खूप जाण आहेत ताचे चमचे, हांच्या स्वार्था खातीर आणि आपल्या स्वार्था खातीर मांद्रेच्या स्वाभिमानी 16,000 मतदारांचो विश्वासघात केलो आणि ताका दिल्लीच्या अमित शहाच्या दरबारात या 16,000 मतदारांचो त्यांनी सौदो केला। आज प्रत्येक स्वाभिमानी मांद्रेतील मतदारांनी विचार करपा जाय की ज्या मोठ्या आका आणि अपेक्षाने ज्या मनशाक आम्ही निवडून दिलो त्या मनशान आमचो गैरफायदो घेतलो। मांद्रेचो विकास करपाची काहीतरी योजना करूं जाय आसतली, योजना सोडून गेला, पण माजी मुख्यमंत्र्यान ज्यो काहीतरी प्रोसिजर आणि फायली केलेल्या असतात मांद्रेच्या उदरगती संदर्भात, डेव्हलपमेंटा संदर्भात, त्या फायलिंग जरा सुद्धा हलयले जाल्यार ती कामां फुडें 5 वर्सां जाली आसली। फॉर एक्झाम्पल पार्शाच्या हॉस्पिटलाचो येदो मोठो प्रकल्प आज 2 वर्सां जाली, साधारण तो कंप्लीट जाय दिला, पण तातूंत
ऑपरेशन थिएटराची तयारी, स्टाफ, डॉक्टर, भितर सामान जाय ह्याच्या खातीर बजेटरी प्रोविजन करूंक जाय आसलें, पण हेणी त्यातलें कांय करूंक ना. हो फक्त त्या गाडयेक नारळ घालतालो, एक फातर घेतालो त्या गाडये बरोबर आणि काय दिसता ते नारळ फोडटालो आणि उद्घाटना करप. जशें नितीन गडकरीन सांगला की पक्ष बदलूंक धडा शिकवया, आम्ही कित्याक तो भाजपाचो मंत्री तेणेय सांगला की पक्ष बदलूंक धडा शिकया आणि त्याचो कितलो आम्ही कितें करू. फाल्यां नितीन गडकरी कसली स्टेटमेंट करतलो, मांद्याची जाहीर सभेक एक तरी सांगूंक जाय की पक्ष बदलूंक धडो शिकया आणि तो धडो आम्ही त्या पक्ष बदलून देशाक शिकवया. मुर्जेच्या सभेक माचेर देवेंद्र प्रभुदेसाय आनी हेर मानेस्त आसले. तांणी जीत आरोलकाराक कित्याक लोकांनी वेचून दिवपाचो हाचेर उजवाड घालो.